नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यांतल्यो सहकारी संस्था एकाच पाक्या खाला हाडून सिंगल ॲप पोर्टल लिंका वरवीं गोंय राज्य सहकारी संस्थे कडेन संलग्न करून संस्थांचो वेवहार सामको पारदर्शक करतले, तशेंच रिणांचो परतावो फावो ते पद्दतीन जावचे हे खातीरूय खाशेले लक्ष घेतले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. नावेलीच्या 70 मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या 14व्या फांट्याच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. विजन दवरून काम करतना सहकाराच्या माध्यमांतल्यान समूह शेतीचो प्रयोग सुरू करपा खातीर स्टार्टअपाच्या लोकांक वांगडा घेवन वेगवेगळ्या वेवसायांत योगदान दियत सहकार माध्यमांत समृद्धी हाडची अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलें. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेवहार खातें गोंय सरकारान राज्य पावंड्या वयली एड फिल्म आनी रील तयार करपाची सर्त आयोजीत केल्या. एड फिल्म आनी रील मेकिंगाक गिरायक म्हळ्यार हक्क आनी जापसालदारकी असो हे सर्तीचो विशय आसा. गोंय मनोरंजन सोसायटी ही सर्त चालीक लावपी संस्था आसतली. नोंदणी अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख 14 एप्रील 2025 आसा आनी चित्रपट सादर करपाची निमाणी तारीख 5 मे 2025 आसा. ESG कचेरीत सकाळी 10 ते सांजवेळा 5 वरां मेरेन अर्ज सादर करपाची वेळ आसा. अदीक म्हायती खातीर www.esg.co.in संकेतथळाचेर भेट दिवची अशें गोवा मनोरंजन सोसायटीच्या मुखेल कार्यकारी अधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. फाटल्या 4 वर्सांत रस्त्यार भीक मागपी 75 ल्हान भुरग्यांची सुटका केल्या आनी तांकां अपना घरांत धाडल्यात. कांय जाणांक दुसऱ्या राज्यांत तांचे मूळ गांवांत धाडून तांचे कुटुंबाच्या ताब्यांत दिल्यात. 2024 सगळ्यांत चड 40 भुरग्यांची सोडवणूक केल्या अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत खात्यान दिल्या. विधानसभेच्या पटलार लेखी जाप दितना बायल आनी भुरगीं उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ही माहिती दिली. राज्यांतल्या विंगड भीक मागपाचे सुवातेर उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या जिल्लो भुरगीं संरक्षण युनिटान, भुरगीं कल्याण समिती, भुरगीं हक्काचे संरक्षणा खातीर गोंय राज्य आयोग आनी पुलिसांच्या मजतीन खुबशे जोड मोहीम हातांत घेतल्यात. भुरगीं हेल्पलायन ही सरकारान विलीन करून हे 24 वरां हेल्पलायनीचेर भुरगीं भीक मागपाची प्रकरणां नोंद जाता आनी कर्मचारी रोखडीच ताची दखल घेता. भुरग्यांची सोडवणूक जाले उपरांत तांची भलायकी आनी सुरक्षा निश्चित करपा खातीर भुरग्यांची जिल्लो इस्पितळांत वैजकी चांचणी जाता. भुरगीं कल्याण समितीच्या आदेशा उपरांत तांकां अपना घरांत धाडटात. कांय प्रकरणांत भुरग्यांक तांचे मूळ गांवांत धाडटात आनी गरज पडल्यार तांकां आपले कुटुंबा बरोबर परत मेळोवन दितात. भुरग्यांक तांचे मूळ गांवांत धाडले उपरांत तांचे पुनर्वसन आनी वसणूक जावची म्हूण भुरगीं कल्याण समिती हें प्रकरण त्या भुरग्यांच्या मूळ गांवाच्या संबंदीत भुरगीं कल्याण समिती कडेन धाडटा. हवामान खात्यान 3 एप्रील मेरेन पावसा खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. हवामानात जाल्ल्या बदलाक लागून फुडले 4 दीस पावस पडपाची शक्यताय आसा. दमट हवामान आनी उब मारता. 20 मार्च मेरेन तापमान वाडीचो येल्लो अलर्ट आशिल्लो. मात अचकीत हवामानात बदल जालो आनी ह्या दिसांनी खुबशा वाठारांनी पावस चडलो. काल राती उबाळो खूब वाडिल्लो आनी खुबशा वाठारांनी पावस पडलो. अंदू एप्रील ते जून मेरेन देशांतल्या चडशा वाठारांनी सरासरी परस चड तापमान आसतलें असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान दिला. ह्या काळांत चडशा प्रदेशांनी उण्यांत उणें तापमान सरासरी परस चड उरतलें अशें IMDचे सरसंचालक मृत्युंजय महापात्रा हांणी सांगलें. उत्तर आनी उदेंत भारत, मध्य भारत आनी वायव्य भारतांतल्या चडशा वाठारांनी एप्रील ते जून ह्या काळांत सामान्य परस 2 ते 4 दीस चड उश्णतायेची ल्हारां येवपाची शक्यताय आसा अशें तांणी सांगलें. सादारणपणान एप्रील ते जून ह्या काळांत भारतांत 4 ते 7 दीस उश्णतायेच्या ल्हारांची नोंद जाता अशें तांणी म्हळां. IPL T20 क्रिकेटांत काल राती मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमार मुंबय इंडियन्सान कोलकाता नायट रायडर्साक 8 विकेटींनी हारयले. मुंबय इंडियन्सान 12.5 षटकांत 117 धांवड्यांचें लक्ष्य सहजपणान साध्य केलें आनी फक्त 2 विकेटी वगडावन 121 धांवड्यो केल्यो. मुंबयचो सलामीवीर रायन रिकल्टनान 141 चेंडूंत नाबाद 62 धांवड्यो केल्यो जाल्यार सूर्यकुमार यादवान 27 धांवड्यो काडल्यो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजे 7 वरां 20 मिनटांचेर. नमस्कार.